म्हज्या मोगाल बाबा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता तांकां. आयज हांव उठलें सकाळी फुडें आतां बेगीन बेगीन उठलें. काल तियात्राक गेलें म्हूण सांगलें न्हू, तियात्राक गेलें म्हूण काल हांव तियात्राक गेलें म्हूण सांगलें तुमकां न्हू. बेगीन बेगीन उठलें आतां आनी न्हिदेनूच जालें सारकें. काल येयलें न्हू, सांगता सगळें सांगता बरें करून सांगता, सगळें खुशाल सारकें हांव. आनी चडशें सरप्रायज जालो जिवितांत. सगळें म्हाका सरप्रायजूच जाता जिवितांत म्हाज्या. देव म्हाका जायते सरप्रायज करता. सकाळी उठलें आतां बेगीन बेगीन, म्हाका कोणें फोन केलो, बहिणी दोनू आहा कितें वाजून हांव 9:30 जाली. हांव म्हणलें वय आयज अडेजांक काम म्हाका डिस्टर्ब केलें ना ना डिस्टर्ब करूं ना. देव बरें करूं म्हणलें. तुका सकाळी उठयलें देखून हांव म्हणलें सकाळी उठलें बेगीन बेगीन आतां च्या केली. हांव म्हणलें च्या पिवपाक ना. म्हाका कोणें काल पळय तियात्राक गेले लाडू दिले पळय. लाडू आमी घरान केले लाडू हाय पळय बरे हाय, जायते हाय पळय. तिका थोडे काडून दाखयले पळय, जायते हाय पळय, जायते हाय पळय. ओके, हे पळय लाडू हायले बरे हायले लाडू पळय. आनी होम मेड लाडू दिले म्हाका, इतले रुचीन हायल्यान. आनी आनी चकऱ्यो हाय जायत्यो. मी चकऱ्यो दिल्याय पळय, चकऱ्यो होम मेड होम मेड सारक्यो पळय जायत्यो हाय. आनी हे पळय दिल्यो म्हाका सारक्यो. आनी हांवें त्यो चाये बरा हायल्यो, चकऱ्यो हायल्यो, लाडू हायल्यो. बाये देवान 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 तुजेर भरपूर तुका आशिर्वाद भरूं भरूं आनी देवान तुका जाय ते फिलींग्स करूं संवसारान. ओके, आनी देवान ती बेसांव घालूं. म्हाका तुजे लाडू सारके घोस्ताक टेस्टी सारके बरे उडगास हाय म्हाका. आनी म्हाका गोणसाचो उडगास आशिल्लो, गोणसांचो तुमगे येताली आमी गोणसाक. आनी देवान ती जायते तुका बेसांवांनी भरूं. ओके, आनी आनी कितें दिलां आसूं हे दोनी हायल्योच ते सकाळ म्हणटा चाये कडेन. आनी बरेंचें जिवाक म्हाज्या. आनी हांव तुमच्या मुखार येयलां सांगपाक कितें हांव सरप्रायज. काल सरप्रायज जालो म्हाका. काल सकाळी सामकें 4 उठलें, हांव कामाक गेलें. सगळ्यांक कामाकसून येयलें बेगीन बेगीन आनी पावस मेवलो म्हाका वाटेर. आनी फास्ट फास्ट हांव कितें हायलें आनी हांव धांवून तियात्राक गेलें. वेवस्थीत गेलें तियात्राक. हांवें दिसताक कोणें तो पोस्ट केला, फोटो पोस्ट केला फुडेंच बसून पळय. तिकेट काडली हांवें. म्हाका कोणें आनी कोण तिकेट काडली. हांवें म्हणलें ना, हांव म्हणलें म्हाजी काडटलो तिकेट. हांव तिकेट काडली थिंगा आनी म्हाका B21 मेवली, B21 सीट. आनी हांव येयलें. पयलीं लोक सगळो पॅक आहा, बरो ना सारको. म्हणजे कितें हावसफूल जावंक ना पूण बरो आहा, लोक जायतो आहलो. आनी आनी फुडें 3 सिटां आहली. ए रोवान 3 सिटां आहली अशी सायडीक. 3 सिटां आहली, 3 सिटां आहली सायडीक अशी. आनी म्हाजें हांव बी पयलें ए 3 आहाय. फाटल्यान बियान सगळी फूल लायन फूल जाल्या बियान बा आखी. हांव पयलें सगळी फूल जाल्या. फाटल्यान आनी वयतली बसतलें म्हणल्यार कित्याक म्हाका बरें संग ना. हांव म्हणलें बाबा म्हणलें त्या भुरग्याक सांगलें, बाबा आंटी तुजो सीट खंय या. आनी बाबा म्हणलें भुरग्यांक भुरगे ती दोगांक घो बायलां ती न्यू काजारी खंय गेल्या वर्सा काज जाल्या न्ही. B21 मध्ये बाबा म्हणलें हांवें. B21 म्हणूंक लागलो हे सीट आंटी तुजें म्हणून बाबा बसला. हांव बाबा बसता म्हणटा म्हणलें ना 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 म्हणलें हांगा बसता म्हणलें. हिंगा कोणी हांगा 3 सिटां न्हू, हांगा बसता म्हणलें. मागीर तो म्हणलो तूं फुडें कित्याक बसता, मागीर कोणी उठयल्यार मागीर तुका बेशी लॉस खंय न्हू. कित्याक लॉस रे बाबा, तूं बस म्हणलें. हांव बसता हिंगा म्हणलें. हांगा बसता म्हणलें फर्स्ट सिटाचेर. हे बसलें म्हणलें. हांव थिंगा बस म्हणलें. आनी कोणें येयल्यार हांव उठवलें म्हणलें, फाटल्यान वयतलें म्हणलें. तुमी थिंगा बसाय म्हणलें. थँक्यू आंटी आमी बसल्या. हांव मदें बसलें. हांव 2 सिटां हिंगा एक सिटां हिंगा सिटां मदें बसला. फोटो काडून धाडला पळय. फोटो कोणें गिरायकान धाडला, तो पोस्ट केला फोटो. फेसबुकार हांवें शेअर केला पळय. फेसबुकार हांवें शेअर केला फोटो धाडला तो. ओके, गिरायकान म्हणसर पळय हांवें शेअर केला फोटो. फुडें हांव बसूं सारकें हांव तियात्राक. मागीर सरप्रायज तियात्राक सरप्रायज सावथ हॉल जाल्लो तो फेदरस्टोन हॉलान. आनी आयज आहा तो वेमली आहा तो आमचो हिंगा सेंटबरी प्रायमरी हॉलान आहा, 4 आहा वेमली आहा. आनी फाल्यां आहा तो स्विंडन आहा मेका हॉलान, स्विंडन मेका हॉलान. सगळीं वसाय हा. बाय फिलू गोवा घेवन वच गो, भुरग्यांक घेवन वच हॉलान स्विंडन. आनी वेमली मागीर जायते ना वेमली सगळीं नांवां काडना. वेमली चड लोक म्हाजो वसाय हा सगळीं. त्यात बरो सारकें एकदम. खरें हांव सांगता त्या स्टोरी कितें सगळ्यांनी एक्टींग बरें केलां सारकें. 3 जाणांक खंय विजा पडोंक ना. 3 जाणांक आमचे दोला येवंक ना. दोला विजा पडोंक ना. खंय मितान केलें एक्टींग बरें केलां. पूण तेणें फर्स्ट केलां म्हणल्यार बरें जालें एक्टींग सगळ्यांचें. पूण एक्टींग तियात्रिस्ताचें पळयना काय, अशें तियात्रिस्त तें पळयना काय. उतरां पळय कितें जालें उतरां ती सारकीं. एक जिवितान मिलाग्री जायता म्हाजें सगळें. देव म्हणजे मिलाग्री करता. आनी तियात्रान आनी एक सांगलां कोणें जाण तूं, आमचो कोण केजी द काकोळा तेणें सांगलां म्हाका. आनी केन्ना पळोवं नको, म्हणजे तेका पर्सनल उलोवंक नको. पूण तेका पळयलें हांवें ते मजाक केली बाय कशें आनी कितें आहा म्हूण. मागीर आमचे फियोना मेवलें म्हाका. आमचे हेंचे ते व्हडलीचे ते सॉरी ते कोरमणीचे म्हणलें ते व्हडलेचे ते. म्हणजे डॅडीक बरें वखोता हांव. डॅडी आमचे बाजून आसा बारकी.
डॅडीक बरो कोता हांव फियोना आमचे बाय ते होद्दांच तें हांव नको ते हेर दुखी बहा जाल्यार हांव नको पूण होदांच स्मायलींग आसोनूच स्टेजीर यो स्टेजी फाटल्यान पयलें तेका आसता ते हांव नको ते दुख्यान हा कितें हा पूण होदांच देवान ते जायतीं बेसांव घालून बाय तुजें तेका म्हणला हांवें स्मायलींग फेस ते हांसपाचेंच आनी अशें करून देवान म्हाकाय दवरल्या पळोवन हांसोनूच सदांच फियोना भाशेन आमचे व्हडलेचे बाय ते बरे कॉमेडियन ते बरे कॉमेडियन हा ते बरे लॉस ना बा ते मातशें दिसता म्हाका ते जितले इस्तिमोसान दिसता लॉस ना ते बरी पोती हे हा तेका हिमत आनी आमचो टोनी द बंदर कातर म्हणला तेजे कातर बरी हा बेनिंदा आल्दो ना तेजे तुमी जाणा तागो काय बरो ती म्हणला कातर आनी कितें जालें आनी तूं आनी आमचे मितान केलें एक्टींग ते मितान केलें एक्टींग दोलाची एक्टींग मितान केलां आनी एलिसनूय येयला मागीर तिका आनी प्रदीपान तुका सांगनाका तेंची एक्टींग कितें तेंची उतरां कितें म्हाका सामकी एकदम लायक जाली पूण एक म्हाका लायक जाली कितें आनी तूं कॅजी दे काकोरान म्हणला कितें म्हणला आनी तूं विजा मारपाक न्हू फॉरेन विजा मारपाक पयशे दाखोवपाक पडटाय एम्बसीन पयशे दाखोवपाक पडटाय तो म्हणटा आपणें म्हणटा हें ना आपणा कडेन आपणे म्हणटा तो आपणा कडेन पयसो ना म्हणटा तो आपणा कडेन पयसो ना पूण म्हणटा आपणें हेजेर विस्वास दवरलो आनी हेजेर दिसातून हेजी पेज्यो घेवन जाता आपूण गेल्लो थिंगा हाडले मस्तार हेजेर म्हणटा तो विस्वास दवरून आपूण खूंय गेल्लो विजा मारून गेलो आनी काम जालें म्हणटा तो हेजे भावार्थ दवराय भावार्थ ओके आनी हेजेर भावार्थ दवरताय आनी हेजेर म्हणटा तो केन्ना कोण प्रॉमीस घेयनाका फोटींगपणाची सदां स्वत उलयाय हें कोण पळय जे वाचता न्हू मनीसू तो फोटींगपण केन्ना उलोवपाक ना म्हणटा स्वतान उलयतलो म्हणटा आनी स्वत जाता हेजे कोण विस्वास दवरता न्हू तो केन्ना सांडपाक ना म्हणटा लायफान आनी म्हाजें कितें दूख येयलें आनी विस्वास दवरलो म्हाका सांडोंक ना जिवितान हांव पळय हांव हांसो ना पळय आयज तें दिसतालें हांव मोत्तोलें म्हूण पूण देव पळय म्हाका कितें स्मायलींग केलां पळय म्हाजें फेस आनी देव म्हाका खरेंच जिवितान म्हाजे जायते जाता सरप्रायजीस आनी फॉरेन जॉयल बाबाक हांव आर्गां दिता यांग भुरगो तूं इतलें तूं मिनत कोत्ता आनी देव तुजे बेसांक घालतलो बाबा जॉयल खरेंच तुका हांव तुका कोण इतलें नोको रे पर्सनल कोणाकूच हांव तियात्र सगळ्यांक जाप कोत्ता हांव फुट मारना तेज्या सगळ्यांक म्हणजे तें सांगता हांव म्हाजे कितें म्हाजे कोणाचे पळय व्हिडिओ पळयता न्हू म्हाका कोणें सांगलें हांव व्हिडिओ काडना बिश्टोच हांव जे पळय म्हाका पळयता व्हिडिओ आनी म्हाजे काळजान वयता न्हू कितें तें तेंचेर हांव व्हिडिओ काडटा म्हाजे मोतीन येता बसलेले कडेन मोतीन येता देव म्हाका घालता म्हाजे मोतीन तेन्ना काडटा हांव बिश्टें कितेंय काडना कोणाचेर उलयलें म्हणटूच कोणें कितें सांगलें झुप करून हांव येना झुप करून हांव पयलीं ती स्टडी करता म्हणजे खरेंच तेणें उलयता सारकें रॉंग उलयलां तेणें तेजेर हांव व्हिडिओ काडटा आनी तेणें म्हणलां कॅजीन म्हणलां हेजेर म्हणटा कोण फोटींग कोण उलयता न्ही आदून जुलामेत बाग येताय म्हणटा आतां पळय मोदी लोक ते म्हणटा केन्ना बरें न्हू म्हणटा तो आनी आपाची गोळकी दिल्या आपणाक विजा पडली म्हणटा देवाक आर्गां म्हणटा तो देवा विजा पडली म्हूण आपणाक एक पयशे नासले बँकान आपण म्हणटा लोन काडलो घराक बार लागून जायते सांगला मातसो आयकाय आयज फॅमिली वसाय आनी फाल्यां स्टुडंट वसाय सगळीं वसाय प्लीज म्हाजी मोगाल गोंयकार वसाय आं कोण म्हणटा कोरेजमांक लागून बा म्हूण कोरेज म्हणल्यार कितें देव जाणा सगलें तुमचें कोरेज म्हणल्यार उपाशी रावलें सॅक्रिफायस केलें प्रॉपर्टी येता वचपाक सॅक्रिफायस तें कोरेज म्हणनाय काळजान तांणी येवपाक जाय आनी काळी साप आसूंक जाय मोन साप आसूंक जाय मोन कोणाचें वायट उलोवंक आनी जीब आसूंक जाय साप जीब जो पळय आपणाचो सांदो आपणाक पातळ घालता तो कातून उडयला वदी बरो म्हणटा कळ्ळें न्हू पूण ते म्हाका न्हू तें कॅजीचे नांव मेळपाक जाय बाबा कॅजी म्हाका तुका उलोवपाक सोदता तूं कळ्ळें हांव मातसो कोणा कडेन फोन नंबर आहा जाल्यार म्हाका धाडा हेजेर म्हाका तेका उलोवपाक जाय म्हाका त्या कॅजी कडेन ती म्हाका उतरां बरीं लागलीं सारकीं आनी तेका म्हाजें कितें दूख सांगून तेका विचारूंक जाय म्हाका दोन प्रश्न बाबा कॅजी तुका विचारूंक जाय म्हाका आनी हांव तुका पळय सगळीं म्हाका तुका सांगता म्हाका मातशें तुजो फोन नंबर दी बाबा हां म्हाका तुका उलोवपाक जाय 2-3 क्वेश्चनां आनी सेकंड थिंग तुमी सगळीं आयज वसाय थिएटराक वसाय आयज फॅमिली आनी फाल्यां स्टुडंट वसाय सरप्रायज आनी म्हाका न्हू हे सरप्रायज आनी हेड पयलीं तेन्नासून न्हू म्हाका जिवितान म्हाका सरप्रायज जायताय कामाची येयलें हांव बेगीन कामाक आनी हांव चिंतलें हांव जेजो पावतलें 6:30 तियात्र म्हणला म्हूण ते सारकें 7 कमेस केलें तियात्रां हांवें कितें करूं 6:30 म्हळ्यार हांव 6 बस सारकी 6 बस येतली हांवें म्हाका 6 एक बस चुकली म्हाका बस गेली धांवना पावता म्हळ्यार बस गेली तिनी ते म्हाका 5 मिनटां लागता वचपाक म्हाका आनी म्हाका धांवन जायना फास्ट मागीर मगो 6 मेळ्ळी बस सारकी 6 मेळ्ळी 6 घेतली बस हांवें सारकी हांव 34 कितें हिंगा पावलें हॉस्पिटल वेस्टाक पावलें बस आनी म्हाका गोंय कार्ड मेळ्ळो दिगाना ते फास्ट म्हाजी बस हें कार्ड रिचार्ज केलें बस पास रिचार्ज केलो थिंगा हांवें फास्ट
5 पावण घालता पळय 5 पावण घालता म्हणलें घाल म्हणलें बेगीन बेगीन आनी बसील उडी मारताच हांव रोखडीच म्हाका 162 बस मेवली हिंगा वचपाक सावथाल वचपाक 162 हांव रोखडें पावलें आनी इतली बस ती फास्ट गेली म्हूण सांगो अशी ती बस ती 12 मिनट जाल्यार कोण हांव लागतली 30 मिनटां लागतली हांवूय सामान त्यात मात चुकलो म्हणलें इतली बस फास्ट गेली ती ट्रॅफिक ना कांय ना विदीन 20 मिनिट्सान पावलें हांव सावथाल थेटराक इतले सरप्रायज देता हांव बाय म्हणजे बाबा फोन केला पावले रे थेटराक पावले हरे पावले फोट मारता कोण मेवलो कोत्ता हांवें म्हणलें देव पावलो म्हाका म्हणलें हांव नको कितली मिलाक म्हाजे सगळे मिलाक जाता त्यो त्यात पळयताना ते हातान बसलो दोगांय गो बायला न्हू ट्रेसी ते सांगो विसरलें पळय हांव ट्रेसी दे आमचे कोण कितें ट्रेसी दे कोण हांव नको तेणें बेस्ट केलें एक्टींग ट्रेसी दे कोण कलांगूट ट्रेसी दे कलांगूट ट्रेसी तेजी एक्टींग कितें म्हाका बारीक आहा तें पण लांब बरें करून तें नाचलाय बरें आनी ताडो कितें तेजो ताडो सारको कोण सारको ताडो तेजो ट्रेसीचो आनी हांवें म्हणलें तेका हाटल्यान ते हांव बसलेलो हांव अशें बसलेलें थेटराक अशें करून बस फोटो आपय फेसबुकार हांवें शेअर केला आनी ते भुरग्याक ते चेडवाक म्हणलें हाटल्यान हांवें बाये तें चेडवाचो बरो ताडो बरो मुगो म्हणलें न्हय पळय आंटी ना ते ओगी रावलें तेजे घोवान ताका सांगलें आगो तुका आंटी कितें सांगता म्हूण मागीर ते येयले फुडें आंटी कितें सांगता म्हणून मागीर ते चेडूं बरें एक्टींग करता मुगो न्हू वय आंटी ट्रेसी ते कलांगूट ते म्हणून तेणें म्हाका सांगलें म्हाका बरो ते ताडो आहा न्हू वय बरो ताडो ताडो आहा आनी बरें नाचताय मुगो ते बरें म्हणलें वय आंटी खंय मागीर म्हणून लागलें तूं खंयची आंटी खंय हांवें म्हणलें हांव स्टेनसून येयला स्टेन्सून आमी स्टेनसून येयला म्हणूंक लागलें स्टेन खंयचे खंय सारकें आमी स्टेन वेल आमी थिंगाच मुगे म्हणलें आनी मग खंय स्टेडेस हांव थिंगाच मुगे म्हणूंक लागलें मागीर हांव कितें जालें वय देव बरें मुगो काय बरें सरप्रायज वय म्हाका कितें सरप्रायज जाता जिवितान म्हाजें पळय मागीर म्हणूंक लागलें आपूण म्हणलें आनी तूं कशी येयल्या आपूण सांग ब्रेक इंटरवेलाक म्हणलें आनी तूं कशी येयल्या हांव म्हणलें बसीन येयला गो बाये आतां बसीन वयतली हांवें म्हणलें वय तूं आमचे बारा यो म्हणूंक लागलें हांव तुमचे बारा यो तुमचे कारान कोण कारान कोणा तर हय तूं यो म्हणून पावतली म्हणूंक लागली आवय देवाक जेजू तुका हांव हरे जेजू तुका आर्गां दिता म्हणजे जेजूक आर्गां दिलें सायबा हरें तुका सांगता हांव कितें फोट मारना आनी ते भुरग्यांचे न्हू तुका स्टोरी मागीर सांगतलें आतां आयज सांगना हांव ती भुरग्यांची दोगांची यंग कपल आनी ती तेजो गो माजोडीचो वय आनी ते हांव नको तें बरें ना बरें तें नांव सांगलें म्हजो वेलन्सा म्हणून नांव सांगता मागीर सांगतलें ओके फाल्यां तूं घालता तेजे सांगता आनी तेका नको कोण आजुनी तेका मेवपाक जाय थिंगा रावता थंय फुडें रावता थिंगा फुडेंच थिंगा वचूंक जाय मेवपाक तेका ते तुका हांव सांगता इतले मिलाग जाता घरान पावयले आनी देवयले म्हाका हिंगा घरान देवय सांगे देरान म्हाका देवयले हे घर म्हाजें म्हणलें आनी मागीर ती गेली म्हाका पावयना बाय येताय ना येना ती वयताय उगो जालो न्हू काय न्ही आनी ती बाणी गेली घरान पावलें घरा हांव सरप्रायज पळय हांवें चाय काडली मागीर चेड्यान तेर काडलें मागीर धांवन मामा तूं पावली हांवें म्हणलें पावलें हांव घरा तूं रोखडी पावली सासोसान पावली वय म्हणलें तूं फोटो मारता काय म्हणटा म्हाका की खंयचे बसीन हांवें म्हणलें पळय देव मिलाग्री करता म्हाजे सवय म्हणलें इतलें हांव हांसर पळय म्हजे उजवाड तर सामकें स्मायलींग इतले देव म्हाजी मिलाग्री करता सवय आनी फॉरेंच हांव देवा कडेन मागता इतिहात्रीस कोण आहाय ती सगळीं न्हू बरी तेमी वावर केला बरोबर तेमी सांगलां उतरां तेंची काय बरी आमी चेस करून बरी करून दिला तेमी सुजमणी आनी जिवितान घोडटा डेली न्हू ते स्टोरी हाय बाबा जॉयलान सांगला न्हू आगोस्तिनान बरयला ते आगोस्तीन आमचो आगोस्तीन कॉमेडियन आगोस्तीन किंग तेणें ते आज बरयला पूण कॉमेडियन हेणें जॉयलान तो वावर मांडून हाडला ओके आनी जॉयलान इतलो इमोट केल्या म्हाका ती मोसान दिसलें ते जॉयल बाबाचें तें जायती बेसांव घालूं बाबा पोतूर आनी पाट म्हणटा पूण कितें जाण तूं आमच्या जिवितान घोडटा आनी फोरय गोडणी घोडटा न्हू तें जालां हांव पळयलां जायतें तिका कातर म्हण अरे बाबा आमचो आग्ने लोबो येयलो कातर म्हणून म्हाजो गांव भाव येयलो हांव तेका स्टेजीर पळयता की हुशार जालें हांव आफ्टर ब्रेक येयलो कातर म्हणून तो आमचो आग्नेल बाबा आग्नेलो तुजे देवान जाती बेसांव घालूं तूं कातर म्हणून ते फुडें पळयता हांव पळयता मरे फुडें आलें मरे बसून सारकें हांव तो स्मायलींग हांसतालें मरे तूं फुडें पळयतना पळयता सारको फुडें आवय बाबा ते कातर बरें म्हणला तूं कातर म्हणला कितें तूं रोसाक आमी रोसाक रोस लायताली तांतयां हांव फोडटाय आनी कितें करताय एक तांतें तर आमी तर हायलें कोणाकूय नाहल्यांक ते आमलेट करून माडे हातोलें आमलेट करून खरें रे बाबा आहलो न्हू शो मारता कोण रोटा तो रोडटा बावडो कोण हाता तो हाता बावडो पूण हांव रोडपाक ना हांव हांसतलें आनी फियोनाचें एक्टींगूय पळयलें तें बाय कॉमेडीन आमचें कितें स्मायलींग तें तेज्या आंगांत कितलें इंतुजियाझम आहा सामकी म्हणजे एक हुशालकाय आहा सारकी हांसोन हेडोन आनी हांव सगल्यांक सायबा जेजू तुका आर्गां सगळे पासत आमच्या गोंयकारांक हांव इतलें हॅपी जालें पळोवन
म्हाजे सगळे कितले मिलाग्री जाल्यो आयज पासून हांव वचोन च्या बाप पिवन हांव लाडू हालच्यो करून आयल्यो आनी ती म्हाका पावोवंक येयली. सगळ्यांची तुमकां हांव देव बरें करून म्हणटा. सगळ्यांक काळजां सांगता म्हाज्या गोंयकारांक. ओके. आनी अशीच आमी मोगान एकामेकाक हुस्क्यान रावया. तुमी एकामेकाक जाप करून रावया. आनी न्हू हांव ब्रेकाक उठोवंक ना. जाप जायते म्हाजे वळखीचे हाली, जायते लोक हाले म्हाज्या वळखीचो तियात्राक. आमची गांव भयणूय हाली म्हाजी, ती म्हाका अशें गोवान दोगांय हाली गोवान बाय. हांव न्हू सगळ्यांक जाप करतालें. पूण काल ओगी बसून रावलें हांव चिंतालें काल. पण कोणाक जाप करूं ना. पूण सगळ्यांक म्हाका मोग आहा सगळ्यांचो. ओके. रागार कोण जायना काय. आयज आय लव यू ऑल. तुमकां मोगान बोलपाक म्हाजे मोगाळ भाव भयण सगळ्यांचो म्हाजो मोग आसूं. हांव खुशाल आसा सारकें आयज. ती आपूण सारकें खुशाल जालें हांव. आमचो जॉयल बाबाक बेसांव घालूं आनी देवान जायती तुका आशिर्वाद भरून तुका देवान. ओके. सरप्रायज तियात्राक आनी जायते सांगपाचें आहा म्हाका. सांगून खावपाक जावपाक ना. आतां ओडेजांक काम आहा म्हाका ओडेजांक. ओके. हांव वयता ओडेजांक काम वयता. सगळ्यांक आतां शीता कडेन रांदूंक जाय. चिंतना कोडी बिडी सगळें आहा. चिंतून रांदूंक जाय म्हाका. आनी आतां वयता तांदूळ घातलें फुगोवन. तुमकां सगळ्यांक विल्मा बाईचो काळजांत मोग आसूं. आनी तियात्राक तूं वसाय हा. सगळीं वसाय प्लीज. फॅमिली आयज फॅमिली शो. आयज फॅमिली आहा तो किल्ल्याक म्हणला हांवें 4 हा. आनी फाल्यां स्विंडन आहा तो 5:30 हा. मिलन बाय गोवा घेवन वच स्विंडन. ओके. आनी तुमकां सगळ्यांक देव तुमकां आशिर्वादान भरतलो. आपणाच्या आशिर्वादान आमचे मोगाल बाबड्यांक सांगता गोंयकारांक. आनी म्हाजे पासून सगळीं मागत रावाय. तुमचे पासून हांवूय मागतलें. आनी विल्मा बाईचो मोग आसूं. आनी हांव कोणाक इसवला जाल्यार हांव नको. पूण डॉला येवंक ना. त्या कारणाक लागून दोग तिगां येवंक ना. आनी सगळ्यांनी बरें केलें एक्टींग सगळ्यांनी. आनी कोणाचें नांव चुकलें जाल्यार आमच्या आंबे बाबाचें जाणा एक्टींग सगळें तें बरें केलें तेणें एक्टींग. आनी बरें फकाणां बाबा बरें केलें केलें आंबीन. बरो कोण अशको रावला गो रावता कोल्या भाशेन गो. सगळ्यांनी एक्टींग बरें केलां. म्हाका एकदम लायक जालां सगळ्यांचें. फर्स्ट टायम सगळ्यांनी बरें केलें एक्टींग. हांव बरें लायक जालें. सरांक देवान तुमची बेसान भरूं. आनी हांव कोणाक चुकलां जाल्यार हांव नोका उडगां आसना. म्हाका येयना पूण येता. हांवें बरोवन हाडली. पूण सरप्रायज एकदम स्टोरी बरी आहा. स्टोरी म्हणजे आमची काणी. आमचे गो हाय ते आमचे बायलांक सामके राणे भाशेन दवरताय. आमचे गोंयकारांचे गो हाय ते आंबडाचे बायलांक राणे भाशेन दवरताय. राणे भाशेन आपूण न्हेसनाय ते बावडे. आपूण न्हेसनाय. आपणाक एक शर्ट हाडनाय ते बावडे. पूण बायलां सुका न्हेसयता. आनी म्हाका देव न्हेसयता. म्हाका देव न्हेसयता. मागीर सांगतलें हांव. म्हाका विल्मांक बायेक देव न्हेसयता. आनी गोंयकारांचे बायलांक आपणाचे घोव न्हेसयताय. आनी गोंय ते बावडे आपूण एकूय शर्ट घालताय. पॅन्ट घालताय. पूण बायलांक आपणाचे बरें न्हेसयताय. सारकें जाल्यार अत्यात सरप्रायज पळयात तुमी. फल कळटलो तुमकां. ओके. आनी मागीर तुमकां सांगतलें कितें तें. ओके. विल्मा बायचो मोग आसूं. आय लव यू ऑल. ओके. बाय. आय लव यू. मोग आसूं.